Disudela, disudela, sormonico disudela. Gesù aila, sormonta Gesù aila. Disudela, disudela, sormonico disudela. Gesù aila, sormonta Gesù aila. Alleluia, amen, alleluia, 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 alleluia, amen, alleluia. मोगाईला मोगाईला, मोगाईला, स्वर्गीचो मोगाईला. जेजू आयला, सर्वोंचा जेजू आयला. मोगाईला मोगाईला, मोगाईला, स्वर्गीचो मोगाईला. जेजू आयला, सर्वोंचा जेजू आयला. Alleluia, amen, alleluia, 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 alleluia, amen, alleluia. Uzwaraila, uzwaraila, sorgiso uzwaraila. Jesu aila, सर्वोंचा Jesu aila. उजवाडायला Uzwaraila, uzwaraila, संसाराचो uzwaraila. Jesu aila, सर्वोंचा Jesu aila. Alleluia, amen, alleluia, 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 alleluia, amen, alleluia. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. दिसुदेला Disudela, disudela, sormonico disudela. Jesu aila, sormonta Jesu aila. Disudela, sormonico disudela. Jesu aila, sormonta Jesu aila. Alleluia, amen, alleluia, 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 alleluia, amen, alleluia. Praise the Lord. पुस्तकान 22 बोळी 7 आणि 8 अशें आमकां सांगता. हो पळयात,
कुपां वयर तो येता. सोगलीं ताका तोपला ती लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सोगल्यो पोरजां ताचें दूख कोत्तल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव ओरोंप आनी शेवट. जेजू आमा सोमेस्तांचो एक सारको मोग कोत्ता. ताका नाका आमी कोणेंच जिवीत विबाडलोलें. देखून जेजू आमकां वेगवेगळ्या रुपान सोयबान मेळूंक येता. ताका आमी वळखून घेवंक आमचें काळीज आनी मन उक्तें करुया आनी बावटान जेजूक आमी आमच्या काळजांनी घेवंक गीत गावया, तूं येताय, तूं येताय. हें गीत तुमच्या गायनाचे चेल्यार आसा. WM24 तूं येताय, तूं येताय. उरुंबाक तावन तूं येताय, येताय. उत्तम जिवाक देण्यान येताय. भुरग्यांक तुज्या भेटूंक येताय. दर्शन तुजें दिवूंक येताय. तूं येताय, तूं येताय. तूं सदांच येताय, येताय. तूं येताय, तूं येताय. तूं सदांच येताय, येताय. तूं विसोदां तूं येताय, येताय. संस्कारांनी विंगूंक येताय. तुरी रोगतां पुसूंक येताय. मिरूंक तुरी रावूंक येताय. तूं येताय, तूं येताय. तूं सदांच येताय, येताय. तूं येताय, तूं येताय. तूं सदांच येताय, येताय. पालव्या रुपान तूं ओडून येताय. साकोन देणी वाटीक येताय. एक सुऱ्याचा गातूंक येताय. कोतोलोल्या पुसूंक येताय. तूं येताय, तूं येताय. तूं सदांच येताय, येताय. तूं येताय, तूं येताय. तूं सदांच येताय, येताय. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सगळीं जेवली मू जाल्यार आतां काम चालू करया. रेडी हाय? कान हाय? चॅक कराय. कान हाय न्हू? कित्याक कानानूच आयकोंक जाय तें आनी भितर घेवपाक जाय आतां. हालेलुया. Hallelujah. आमकां विशय दिला हाव टू ग्रो इन रिलेशनशीप विथ जीजस. जेजू थंय संबंद बांदून आमचें जिवीत आमी कशें वाडोवंक वो बरें करूंक जाता हें थोडो वेळ आमी नियाळ करुया. प्रेज द लॉर्ड. The Lord. हालेलुया. म्हणल्यार तो येता ह्या उतरांतल्यान तें उतर आयिल्लें आसा. वी आर इन द सीजन ऑफ एडवेंट. And the word Advent is derived from the word Adventus, from a Latin word called He is coming. तो येता. देखूनच तुम्ही ह्या दिसांनी
मिस जाल्या उपरांत गायन मंडळ पोतून पोतून ती क्रिस्त येण्याची गितां गायतात आनी तांतलें तें गीत आसता तो येता ओ पळय समथींग लायक दीस येस नो बासायलो लो सोडवणार वो पळय तो येता बासायलो लो सोडवणार दीर्घेयात गुण हे भाशेन एक गीत वयता आनी तें गीत हांव म्हाका म्हणूंक जाय म्हूण न्हू पूण सांगूंक की आमी आदवेंताच्या काळांत आसा आदवेंताचो काळ म्हणल्यार ही इज कमींग तो येता कोण एकलो येता एक व्हड तो कोण एक येता जरी तर आमगे गांवांत चीफ मिनिस्टर ओर आमचो गोंयचो कोण एक मंत्री येता तेन्ना एक तयारी आसता ओ ना आसता वो आमगे गांवांत बिशप साहेब येता तेन्ना आमी सगळीं तयारी करता हय ते भाशेन आदवेंत म्हणल्यार कोण एकलो येता स्वर्गांतल्यान येता मनशांक सोडवंक तो येता सोडवून दिवंक तो येता साल्वार करूंक तो येता जरी तर तो मिनिस्टर ह्या गांवांत तुमकां थोड्यो स्किम्यो उदक आनी दुसरें बी ओ कितेंय दिवंक असल्यो स्किम्यो दिवंक तो येता बिस्म साहेब जरी येता आपले पोरजेची खबर जरी तो घेवंक येता तेन्ना जरी आमी इतली तयारी करता जाल्यार जो कोण स्वर्गांतल्यान येता ताका घेवंक केदी व्हडली तयारी जोण एकल्यान करूंक जाय आसूंक जाय आसली हय की ना हालेलुया देखून आमी ताचे विशीं उलोवंक वयता जो स्वर्गांतल्यान येता ताका हांव तयार जावंक वयता घेवंक ताका बोंदेरां लावपाची तयारी नाका ताका वाट ओ रस्ते निवळ करपाची तयारी नाका ताका म्हज्या काळजाची तयारी जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आदवेंत आमी आदवेंताक दोन बाजू आसात एडवेंट कॅन बी सीन फ्रॉम टू फोल्ड ताका दोन बाजूनी आमी पळोवंक जाता आदवेंत काळ कसलो आदवेंताचो काळ क्रिस्त येण्याचो काळ कसलो केसो काळांत आसा ही क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी आसा आनी क्रिस्त येण्याक दोन बाजू आसात पयली बाजू म्हणल्यार जेजूचें पयलें येणें आनी दुसरी बाजू म्हणल्यार जेजूचें दुसरें येणें द फर्स्ट कमींग एंड द सेकंड कमींग समजता हांव कितें उलयता तें समजता पयलें येणें जावन गेलें आनी दुसरें येणें जावपाचें आसा प्रत्येक फावट आमी हांगासर येता आतां जरी तर ही क्रिस्मसाची सेलेब्रेशन नातालांचें सेलेब्रेशन जाता जाल्यार जेजूक जल्मांत गोरवाच्या गोठ्यांत येवपाची तयारी न्हय पूण त्या गोठ्या वरवीं ताचें सेकंड कमींग दुसरें येणें येतलें ताची तयारी आमी अशें राती दीस मागणें करून सेकंड कमिंगाची तयारी करता रेडी आहाय तुमी सेकंड कमिंगाची तयारी करपाक एकल्यानूच तयारी करपाक पडटली वो सगळीं बराबर मेळोन ही तयारी करूंक जाय काय थोड्यान घरा रावन तयारी जातली हालेलुया देखूनच आदवेंताक दोन बाजू आसात म्हूण सांगल्या पयली बाजू जेजूचें पयलें येणें दुसरी बाजू जेजूचें दुसरें येणें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजू येवचे आदी जे लोक आशिल्ले ताणें जेजूच्या पयल्या येण्याची तयारी केली तातूंतलो निम्माणो जो प्रवादी जेजूच्या पयल्या येण्याची तयारी केला तो जावन आसा जुआंव बावतिस्म देखूनच ताणें सांगलां कोण एकलो येता हांव ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका उपकारो ना हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण तो तुमकां उज्यान आनी पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो मन बदलात जिवीत बदलात स्वर्गीचें राज लागीं पावलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया द फर्स्ट कमिंग was to reconcile man back to God separated by sin
पयले येणे जेजूचे जाले जो मनीस पातका वरवीं देवा थंय पयस गेल्लो त्या मनशाक परतून देवाशी हाडपाक बापान आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो पातका वरवीं ज्या मनशाचेर मरण आयिल्लें जो मनीस काळोखान पडलेलो जो मनीस खोंती उस्त्यांनी बुडलेलो ताची वाट ताका दिसनासली ह्या मनशाक परतून बापाचे वेंगेन व्हरपाक ते पयले येणे जालें आनी त्या पयल्या येण्याक ताणें आपल्या एकल्या मोगाच्या पुताक आमकां साल्वार करूंक मरणांतली साल्वार करूंक पिडेंतली साल्वार करूंक काळोखांतली साल्वार करूंक सैतानाच्या चपक्यांतली साल्वार करूंक आपल्या एकल्याच मोगाच्या पुताक पयल्या येण्याक ताणें आमकां साल्वार करूंक धाडलो त्या पुताक आमी पयल्या येण्याक आयलो आनी आपलेच खुर्सार बलिदान दिलां ताका एक थाळ्याची व्हड भेट दिवया हालेलुया हे पयल्या येण्याक ताका मान फावो ओ मान फावो न्हय सगळो मान फावो ऑल ग्लोरी बिलोंग्स टू लॉर्ड जीसस क्राइस्ट एंड आई एम हियर इन दिस नाइट टू ब्रिंग ग्लोरी टू आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट दोर एकलो भाव भयणी हे कोपेलांत आयल्या जाल्यार जेजू क्रिस्ताक आपल्या जिवितांतल्यान आपल्या उतरांनी आपल्या कोन्यांनी आपल्या संगीतांनी जेजूक महिमा दिवंक तुमी ह्या जाग्यार आयिल्लीं आसात ही तुजी कूड आनी आत्मा ताका वेळार महिमा दिता हे तुजें जिवीत ताका महिमा दिता तूंच एक मनीस जावन आसा देवाची महिमा जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हे भाशेन तुमी तुमच्या आत्म्यांत हांव आयकता तेन्ना तुमचो आत्मो सुडसुडायेन भोगता तुमचो आत्मो खुशाल जाता आनी मेरवा भाशेन धांवंक लागता म्हजो देव म्हजो राजा म्हजो स्वामी हांव ताका दिनवासतली हांव ताका वाखाणटली आनी घसघशीत व्हांवत्या झोरींतल्यान उदक व्हांवता तशें तुज्या तोंडांतल्यान देवाची वाखाणणी करपाची उतरां भायर सरतात हालेलुया प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस महिमा तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू हें जालें ताचें पयलें येणें ताचें दुसरें येणें येता पयल्या येण्याक तो साखर कसो आयलो आनी गोरवांच्या गोठ्यान तो जल्मलो हालेलुया दुसऱ्या येण्यान तो चाकर कसो येना पूण एक मनसुबीदार कसो येता पयल्या येण्याक तो मनशाचें रूप घेवन आयलो आनी एका गोरवांच्या गोठ्यान तो जल्मलो ल्हानवीक खालतो बाळक साकर तो जालो आनी दुर्बळ फाळ्यांनी ताका गुटलायलो पूण दुसऱ्या येण्याक आतां चाकर कसो येना पूण दुसऱ्या येण्याक एक राजा सर्व सोगटांचो राजाची परब आमी केल्या नोव्हेंबराच्या निमाण्या आयताराक येसो न्हू कांय दिसां पयलें नोव्हेंबराचो म्हयनो सोंपता त्या दिसा जेजू क्रिस्त सोगटा सर्वांचो राय ही परब केल्या की ना जाल्यार आतां तो दुसऱ्या येण्याक येता गोठ्यांतल्यान न्हय जमनींतल्यान न्हय पूण आतां तो मळबांचेर खुपांचेर सगल्या आजबडीन सांगाताक धोब्बा शांत येता कांय भोगना काय ओ देव तुजो जाणें तुका जल्म दिला तो जाणें तुजें फातक काडला तो जाणें तुका बरो केला तो जाणें तुका स्वर्गार व्हरोंक ह्यो सगळ्यो मांड्यो येसोण्यो थारायलो तुजो देव येता तुका नवी करून नवो मनीस ताणें केला नवी रोसना तुका केल्या एक नवें जिवीत तुका दिलां आनी हो देव तुका खुपांचेर वयर उबारून व्हरोंक येता हालेलुया हालेलुया कांयच भोगना काय भितर म्हाका वॉट अ ग्रेट प्लॅन गॉड हॅज फॉर मी केदी व्हडली ताची मांडावळ केदें व्हडलें ताचें प्लॅनिंग म्हाका हांव इतलो किरकोळ जावनूय हांव इतलो खालतो हलको आनी निरादिरी मनीस जावनूय केद्यो व्हडल्यो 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 म्हजे सोबें ताच्यो येवजण्यो जावन आसात तो पळयसो ना तूं केद्या व्हडल्या बोंगल्यांत रावता वो तूं कितले धाकटे खोपट्यांत रावता तें पळयसो ना तूं खोपट्यांत रावूं तूं बोंगल्यांत रावूं तूं गव्हर्मेंट सरकारी नोकरी करूं ना तूं प्रायवेट नोकरी करूं तूं शेतान काम करूं हें ताका कांयच लागचें ना दुसऱ्या येण्याक हालेलुया जी कोण ताच्या पुताच्या संबंधान जी येतात
आणि जी कोण ताचो भुताचो मोग दीस रात सेलिब्रेट करतात समोरमतात तांकां तो वयर उबारतलो. हालेलुया. हालेलुया. जी कोण जेजू क्रिस्ताक वळखतात ताचो मोग सेलिब्रेट करतात तांकां तो उबारूंक येतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीजस. थँक यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. देखूनच आतां आमचो टॉपिक सारको बरे भाशेन मुखार व्हरूंक आमी जुवांच्या शुभ वर्तमानांत ह्या 14 वेस्परांनी आमी वाचूंक सुरवात करुया. हालेलुया. आनी आमचो भाव आमकां वाचूंक आदार दिता. एक वळींतल्यान आमी सुरवात करता. येस आयज मातशें मुगे मायक्रोफोन बरो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ऑफिसान दिसभर हांव एक पोन्नी फायल घेवन काम करतालो तेन्ना ते फायलींतल्यान डस्ट येयलें आनी मातशें डस्ट एलर्जी जाल्या पूण ते एलर्जीन म्हाका देवाचें उतर दिवपाक आडावंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. थँक यू जीसस. या आमी मुखार या. भाव आमकां वाचूंक आदार दिता तातूंतल्यान आमी मुखार या. पयले वळींतल्यान आमकां भाव सुरवात करता. तुमची काळजां उचांबळ जावंक दिवं नाकात. देवाचेर विस्वास दवरात तसोच म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बाबाच्या घरांत रावंक पुष्कळ स्वातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वाद तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. हालेलुया. हालेलुया. जेजूचें पयलें येणें जावन गेलें तो खुर्सार मरोन वेचे आदीं आपल्या शिसांक एकठांय करता आनी सांगता की हांव वेतां म्हज्या बाप्पा सरशी हांव सोडून वेतां. थंयसर हांव तुमकां एक स्वाद तयार करूंक वयता. एक जागो तयार करूंक वयता. हे संवसारांत देव हांवें तुमकां बापाचें जिवीत दिलां. जी बापाची खोशी हांवें ह्या संवसारांत केल्या आनी जी मनशां ही खोशी मादून घेतात त्या मनशांक हांव बापा सरशी एक स्वाद तयार करूंक वयता. हालेलुया. हालेलुया. मुखार भाव आमकां जुवाच्या शुभ वर्तमानांत 15 वेस्परांनी पयले वळींतल्यान आमकां वाचून दिता. हांव कोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना तो दर एक फांतो तो कातरून उडयता आनी मुखार वाच. आनी फळां दिता तो दर एक फांतो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंटा. जुवामाचें शुभ वर्तमान 15 वेसवर आनी इसायास प्रवादाचें पुस्तक 5 वेसवर. जुवामाचें शुभ वर्तमान 15 वेसवर आनी इसायास प्रवादाचें पुस्तक 5 वेसवर 1 ते 7 वळींनी ही दोगांय इक्वल जावन आसात. जे इसायासान 5 वेसवरांनी कितें बरयलां 1 ते 7 वळींनी थंयसर जो संदेश जी प्रकाशनी केल्या जी प्रॉफेसी केल्या ती हांगासर जुवांव 15 वेसवर 1 ते 17 वळींनी ते पूर्ण करून आमकां दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. आनी भावान आमकां वाचलां हांव I am the true vine and my father is the vine grower. हांव जावन आसां खोरी हांव जावन आसां दाखवेल आनी म्हजो बाप. वाच ते कोंकणीन वाच. हांव कोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. आदल्या कोरारांत इस्रायल पोरजा जावन आसली देवाची दाखवेल. आदल्या कोरारांत इस्रायल पोरजा कोण जावन आसली दाखवेल देवाची दाखवेल. देखून तो थिंग सांगतलो हांवें म्हज्या हातांनी ही दाखवेल लायली म्हणजे हांवें म्हज्या हातांनी इस्रायल पोरजेक जल्म दिला. तुमी म्हजी पोरजां जावन आसात. तुमी मोजशी जावन आसात. तूं म्हजी गोठ्यांतली जावन आसा. म्हजी बराबरची तुमी जावन आसात. हांवें तुमकां लायल्या एक दाखवाली भाशेन हांवें तुमकां लायल्या इस्रायल पोरजे. आनी नव्या कोरारांत 15व्या वेस्परांत 1 ते 17 वळीन सांगता जेजू म्हणटा
त्या मनशाक त्या लोक इस्रायल पोरजे बराबर हांव स्वर्गांतल्यान ह्या संवसारांत सुटका दिवंक आयलो पातकी पोरजेक आनी हांवूच ती आतां तांचे बराबर दाखवेल जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. आता जेजू म्हणटा आपण कोण ती दाखवेल, आपणूच दाखवेल. मुखार वाच. आमी आतां शिकता कोण परी जेजूच्या संबंधान जिवीत आमी काडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. पयलीं 2 उलोवपां तुमी आयकल्यान देवाचें उतर आयकलें आसतलें. इमानुएल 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 हे भाशेन आयकलां की ना? ते तुमी इसायास प्रवादी 7 वेस्परांनी थंयसर ते सांगता एक वांकवार चली गोरबेस जातली आनी एका पुताक ती जल्म दितली आनी तिका इमानुएल म्हूण नांव दितले कित्याक आहाज राजा थिंगा आदल्या खोरारांत ताका आनीक दुसऱ्या राजा मारूंक येतात. ताचे राजवटक्याचेर आहाज राजाचेर ते आक्रमण करूंक येतात, अटॅक करूंक येतात. तेन्ना ते 3 आनी दुसरे राजा आसतात तांचे लागीं ताचें बळ पावना तेन्ना तो निराशी जाता आहाज राजा. हालेलुया. आनी ताका समजना कितें करचें तें. तेन्ना इसायास प्रवादी सांगता आहाज राजा देवा लागीं माग, तुका कितें तरी खुणा दी म्हूण माग, तुका वाटाय म्हूण लाग. पूण तो म्हणटा हांव मागचो ना. सांगता तेका इसायास प्रवादी महाग म्हणून सांगता पण तरी आसतना तो आयकना. हालेलुया. हालेलुया. पण तो मागोन आसतना पासून तो ताका सांगता आतां देवच तुका एक खुणा दितलो. एक आंगवार चली गोरबेस जातली आनी तिचेर जो पूत जातलो ताका इमानुएल म्हणून गे देव आमचे मदें, देव आमचे भितर हें नांव तूं ताका दवरतलो. प्रेज द लॉर्ड. उत्पत्तीच्या ग्रंथांत 1 वळी तूं थंयच राव. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 1 वळींनी इन द बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्सेस 2. हालेलुया. आख्खो समंदर काळोखान बुडलेलो. कितें? आख्ख्या संवसारा वयर कितें आसलेलो? आनी देवाचो आत्मो समंदरा वयर उदकां वयर झोंपोयो मारतालो. देवाचो आत्मो कितें करतालो? झोंपोयो मारप म्हणल्यार कळटा न्ही? बोवाडी मारतालो, भोंवतालो देवाचो आत्मो. हालेलुया. हालेलुया. कित्याक देवाच्या आत्म्याक आतां रावोंक एक घर जाय आसलें. प्रेज द लॉर्ड. आनी मनशांनी केल्ल्या घरांनी देवाचो आत्मो रावना पूण देवानूच बांदलोल्या घरांत देवाचो आत्मो रावता. दर एक मनीस पवित्र संस्कारा वरवीं बावतिस्मा वरवीं आतां तुमी देवाचें घर जावन आसात आनी ह्या घरांत पवित्र आत्मो खोल खोल भितर जी येता रावता तुजे भितर. कांय जायना ताळी मारपाक. पासून समजना म्हाका. अरे तुझे भितर देव रावता. इतले वगत इमानुएल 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 आयकला तुमी? हालेलुया. उत्पत्तीच्या ग्रंथांत देवाचो आत्मो उदका वयर कितें करतालो? झोंपोयो मारतालो. कित्याक ताका बसोंक भितर रावोंक सुवात जाय आसली. देवाचो पवित्र आत्मो मेळ्ळें तें कांयच घेवचो ना. पवित्र तें तो घेतलो. मनीस आवय बापाच्या पातकान जल्माक घेता आनी बावतिस्माच्या संस्कारान ताचें मूळ पातक धुवन लासून काडटा देव. आनी तेन्ना पवित्र आत्मो तुजे भितर घर करून रावता. ज्या दिसाक तूं धाकटुली आसुल्ली 1 म्हयन्याची 8 दिसांची तेन्ना तुज्या आवय बापायन तुका इगर्जेन व्हेली. तुजें मूळ पातक काडूंक जाय म्हूण वयलें. तें पातकाचें खत ती देवाक आडकूळ जातालें तो देंवसार काडूंक जाय म्हूण तुजे भितर वयलो. थंयसर तुका वयलो आनी यादनिकाक देवान उजार केलो. तुका पवित्र संस्कार दिलो आनी त्या पवित्र बावतिस्माच्या संस्कारान तुजे मूळ पातकाचो नाश केलो. एक पावटी तें पातक तुजे भितर मूळ पातक काडले उपरांत आतां तूं देवाचें मंदीर जावंक पावलाय आनी देव त्या मंदिरांत जी येता. दर एकल्याच्या भितर बावतिस्माच्या संस्कारा वरवीं जो काळोख आसलेलो, जो देंवसार आसलेलो, ती देंवसाराची खम आसली
ती जेजू क्रिस्तान त्या बावतिजमाच्या संस्कारान मोडून उडयली आणि देवान सासणाचें घर तुज्या काळजान भिराड केलां. आतां हें पयलें सात ताच्या संबंधान तूं येता तेन्ना जाणवसाव जेजूच्या संबंधान रावतली मनशां जाणां जातली. हे वेळार पवित्र कपेलान जाणां जातली. हांव जेजूच्या संबंधान म्हज्या बावतिजमाच्या संस्कारान भितर सरली. हें गर्व आहा म्हाका, हें व्हडपण आहा म्हाका. ही व्हड विकाय मशी देखून म्हज्यानी नाचूंक जाता, देखून म्हज्यानी गावूंक जाता, देखून भावांच्यानी वाजूंक जाता. कित्याक पातकाचें मूळ खत धुवन काडलें तांचें. देखून ते गायतले, ते नाचतले, उठतले जेजूचे मोहिमे खातीर. Praise the Lord. Praise the Lord. Don't you feel anything good inside? तुगे आत्म्याक बरेंशें कितें भोगना तुका ह्या वेळार? हालेलुया. तुमगे तकली तुमी हाडल्या हो घरा दवरल्या? सांगचो हे चॅक करे. तुमगे तकली तुमी हाडल्या हो घरा दवरल्या? बये हाडल्या? तकली आहा तुगेली? चॅक करया. तकली आहा? तकली घरा दवरप म्हळ्यार सुनेन गाळी मारल्या तेजेर तकली आहा काय म्हणटा हांव. तेन्ना तकली घरा दवरप. हालेलुया. फाल्यां तुका कितें एग्जाम आहा, ओ फाल्यां तुका कोण मेळो येवपा आसा, ओ कितें काम जावपा आसा, तें कितको कोत्तलो हें चिंतीत जाल्यार तकलींक ना, तकली थिंग आहा. हालेलुया. Hallelujah. पूण आमकां बरी खबर पोरगोड जाता हे वेळार. हालेलुया. Hallelujah. आतांच भाव सांगतालो म्हाका थिंगा आमी चलून ओल्ड गोवा गेली सगळीं तुमी रायट. हालेलुया. Hallelujah. आय गॉट जेलस ऑफ कित्याक फादराची जेलसी जाली म्हाका. हालेलुया. तुमी सगळीं गेली हांव वचोंकूच ना. आय एम सो जेलस फादर. कित्याक तुवें सांगोकूच ना. थोडीं कामां ही बरीच दित तूं, ती कामां सांगूंक जायना तुका. हालेलुया. Hallelujah. हांव जेलस जालो. हांव नोसायन बोल्लो तुमी चलून सर्गीच्या राजाचे थोडे तुमी एक केलें कितें तरी काम. पूण हांव सुसेगाद न्हिदोन रावलो. हांवूय जाणा जालो जाल्यार कोटीत येता आसतलो तुमचे बराबर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. तुमकां दिसता तें हें एक बिश्टें फकाडेश कितें कोताय म्हूण चलोन वयताय भोंवताय रातीक मागणी कोताय हें कितें कांत नाट्टा सोयता नाट्टा कोटी चिंतना उपजोयता फोट्यो मारूंक शिकयता नाट्टा सोयता नाट्टा कोटी चिंतना उपजोयता फोटी मारूंक शिकयता. आनी तो येता कोणाच्या रुपान. हालेलुया. काम ना तुमकां? हालीं सकाळीं काम ना, पोर सकाळीं काम ना, फाल्यां मीस ना, फाल्यां इस्कॉल ना, फाल्यां मिटींग ना. अरे चिंत मनशा मोतो लोय तूं संवसारांत मोतो गोस देव तुक आनी केका सांगपाचें. हालेलुया. तूं म्हाका पिकनीक या पळय हांव तुमकां जाय तितली कांतर म्हणून दाखयता मागीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. जेम येता तुमकां. अरे निवळ धुवन नितळ केल्ले मनीस तुमी हांगासर ओरिजिनल सीन काडले मनीस तुमी. हालेलुया. Hallelujah. कित्याक तुमकां म्हाका बिश्टें वॉशिंग मिशिनाक आयलो न्हय ना जाल्यार भुरग्यांक गेले घोवागे रोप दोन डाकून फातराचे धाडाय तशें करून धाडायले न्हय. पूण जेजू क्रिस्तान खुर्सार आपलो प्राण रगत दिवन आमचो वत्मो आमचें काळीज आमचो जीव प्राण ताणें नितळ केला. देखून ही खुशालकाय म्हाका आसूंक जायी. देखून तो म्हणटा मेरवां भाशेन उठ्ठात आनी मेरवां भाशेन धांवात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावली. प्रेज द लॉर्ड. अशें करून व्हील जाम जालें तशें करून बसना काय. हालेलुया. एक मोटरसायकलाचे व्हील सायकले व्हील जर जाम जाल जाल्यार सायकल चलतली.
तेश करून तुम सारकी जाम जावन बसना काय ही बरी खबर तुका परगट जाता गुड न्यूज परगट जाता ओल्ड गोवा गेल्ली तुमी आनी थिंगा आल्तारा फाटल्यान एक व्हडलो बॅनर आसलो की ना बॅनराचेर कितें बरयल्लें बॅनराचेर कितें बरयलोलें सांग थिंगा फाटल्यान एक बॅनर आसलो न्हू पोस्टर आसलो न्हू मिसा आल्तारा फाटल्यान कितें बरयल्लें ओके मॅसेंजर ऑफ गुड न्यूज बरे खोबरेचे कोण ते पाद्री ते सिस्टर मारिया ती कोण ते आमी मुठाय तितली हात वयर काडय हांव एकलो सोका काडा आर्गांदी हालेलुया म्हूण हालेलुया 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 थिंगा बरयलां बरे खोबरेचे परगटणार जायात बरी खबर सांग भाग्योन सान फ्रांसिस्कान जेजू विशीं हाडली आनी बरी खबर म्हणल्यार पातकांत आसलोल्या मनशाचें पातक काडला रे बाबा तुजें तूं आतां काळोखांत ना तूं आतां उजवाडांत आसा सर्गीचें राज तुका आतां मेळोशें केलां जेजू क्रिस्ताक स्विकार कर तो देव म्हूण मानून घे जेजू क्रिस्ताचेर ताच्या कामांचेर पवित्र पुस्तकाचेर विश्वास दवर हालेलुया प्रेज द लॉर्ड जेजू दाखवेल आनी आमी ताचे पांटे हालेलुया हालेलुया कुरपा वाडो हिंगा खंय तरी आंब्याची झाडां आहाय आंबे चिकू पणस आसाय की ना तो पणस जावं तो आंबो तेका एक मोदें कांडी आहा व्हडली कांडी आहा पणसा कांडी आहा की ना आंब्या कांडी आहा की ना आनी कांडी हे सोपांत कितें येताय हालेलुया ही कांडी आसत ती ते मूळ पत्ते आसता मळबावदान आमगे थिंग तशें आहाय कितको जालें तरी म्हणजे तुमी सांगूंक सोदताय एक रूख आसता एक रुखाक कांडी आसता आनी ती कांडी आसत ती खंय आसता जमणी आसता रायट आनी हे जमणीत ती कांडी ते एक कितें केलें जाण मरे एक मॅकॅनीक हाडला आनी इतले आंबे पणस आहाय ताका मागीर भितर स्क्रू लायले आनी अशें उबें केलें ना म्हणजे कितें तरी तें कोण सांगता ती कांडी बिश्टी उबूर ना हूंय ताका भितर कितें आहाय पाळां ती पाळां गोठ दत्ताय ते एक रायट आनी ती पाळ हूंय गेलें ती भितर गेलें प्रेज द लॉर्ड कित्यान भितर गेलें ती कित्या लागून गेलें ती तुमी शिकोवन दिया एकामेकाक हांव फकत क्वेश्चन विचारीत रावत तुमकोडे हालेलुया पाळां मातयान भितर गेलें कित्या लागून गेलें रिजन कितें सांगताली भयण सांग गाड गोट दवरपाक आनी कित्याक गेलें ती व्हेरी नायस गोडसाण मेळपाक आनी कित्याक गेलें ती भितर फळ दिवपाक आनी कित्याक गेलें ती ही झाडां खोल खोल कितें गेलें भितर गेलें येसो न्हू जुंयसर सारें आहा ते मातयां भितर जें सारें आहा ती पाळ कितें कोताय ओडून घेताय आनी कोणा दिताय रुखां दिताय ती पाळां खोल खोल भितर वयताय आनी जे मातयान उदक बोरसोलां तें ओडताय आनी कोणा दिताय रुखां दिताय येसो न्हू ती कांडी तें भितरलें सगळें खोल खोल ओडून घेता आनी आपले कांडयेंतल्यान वयर वयर तेंगशेर पासून तें तें सारें आनी तें उदक त्या झाडाच्या फांदयांक दिता येसो न्हू जरी तर हें झाड ही कांडी ती मातयान जरी खोल खोल नासली जाल्यार ते फांदयांक कितें तरी वालोर आसलो ती फांदे ते खांदे पानां जावंक पावपाची फुल येवपाची फळ जावपाची म्हणजे ही कांडी
जे मातयान कितें आहा तें ओडून काडटा आनी आपल्या आंगांत घेता आनी जितली जी ते काणयेक ज्या खांद्याक चिटकोन रावल्याय त्या खांद्याक ते सप्लाय करता. हालेलुया. जी कोण जेजू क्रिस्तांत वाडोंक सोदतात, जेजू क्रिस्ताचें जिवीत जिवंक सोदतात, जुवाचें शुभ वर्तमान 10-10-20 सांगता हांव आयला तो तुमकां आनी कसलें जिवीत दिवंक आयला? सुब्बापणी जिवीत दिवंक आयला. हांव आयला तो तुमकां सुब्बापणी जिवीत दिवंक आयला. जेजू माज, जेजू केंद्र, जेजू काणी जी आपल्या बापाक चिटकोन आसा, सर्गेच्या राजान तो रोबोन आसा आनी जितले खांदे लोक ही पोरजा बावतिस्म घेयलोली जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलोली पोरजा ताचे खांदे जावन आसात. जो खांदो एक काणयेक चिटकोन रावना ताच्यांनी फळां दिवंक मिनींग ताच्यांनी बरें सुबान जिवीत त्या संवसारांत काडूंक जायना. देखून निराशीपण वायटपण घरांत येता मनशाच्या जिवितांत. कित्याक तूं ते काणयेक चिटकोन ना देखून. समजता काय ना तुमकां? पूण जी भाव भयणां हालेलुया जे पाद्री माद्री तो मुगे फ्रेंड म्हणून ताका हांव वयर काडूंक सोदना, वो सकयल उडोवपाक सोदना. हालेलुया. वो सिस्टरी हांव पयलीं वळखता ते वयर काडना. पूण हे जेजू क्रिस्ताचे आनी काणयो ते दिया मातयेचे तेंची रगत तेशें आहा आनी हें मास आहा तें आनी कोण भाशे केलो हा आमचे भाशे रोगताचे काय म्हणटे. हालेलुया. आमचे भाशे तेकाय तांणी येताय आवय वय म्हणून कोण भियोन दिसता फादराक. तुम बी नाका शर्मा सांगल्यार सांग दी ताणें. हालेलुया. फादरा ताण्णी येता आमकां ताण्णी येताय तेश कोणा येताय सगळ्या मनशांक ताण्णी सोसरां तेका सगळें येताय. प्रेज द लॉर्ड. पूण फकत डिफरन्स इतलें जे कोण काणये लागोन आहाय ते ताण्णेत पडनाय आनी जे कोण काणयेक चिटकोन नाय ती कितें जाताय एक पाटी तूं ताण्णे पड म्हणटकूच जिवीत सगळें मॅस जाता. जिविताचो सगळो फोग जावं पावता. हालेलुया. जो पावस येता जे वत येता जे मोड येता ते मातयेच्या घरांचेर मारता आनी टॅरिसीच्या घरांचेर मारता, एक खुपे आहा तेचेर मारता. वयो ना. पूण जें घर स्ट्रॉंग फावंडेशन घायलां कितलें मोड आनी होंवार येयत जाल्यार तें घर मोडटा. जी कोण जेजू क्रिस्तान ताची पाळां खोल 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 रिंगल्यान कोलस्कारांक बरोवन चीट सांगता. हालेलुया. ओके भाव वाचूंक तयार जाला आनी ती गोडेक चीट तुवें वाचल्यार कोलस्कारांक बरोवन 1:18-20 वाच. हालेलुया. म्हाका जेम्यात जालें सांगा या कित्याक आतां 10:30 जालें. प्रेज द लॉर्ड. तुमी न्हू एश कोन चिंतनाकाय तें घोडियाल सोंसरा हिंग येता ना सोंसरा पडपणे घोडियाल दवरूंक जायना. आतां कितू जाला आसतलो 10 जाली आसतली 11 जाली आसतली 12 जाली आसतली. हालेलुया. स्वर्गीय राजांक घोडियाल आहाय एसो घोडियाल आसता थिंगा 11-12 एश्टो आसतले. स्वर्गीय राज म्हळ्यार सोंसरा भाशेन ते ना. दीस रात थांबोन आसतना थिंग कितें करपाक जाय? देवाक कितें करूंक जायो? वाक काणपाक जायो. हालेलुया. हेचो एक कोता हिंगा प्रॅक्टीसो एक पाट संवसार सोडले उपरांत थिंग तें गायन करूंक जाय तेजे बाराबर. हालेलुया. तेंक तेणें बिश्टे विसरून काडलो न्हय. आतां हिंग प्रॅक्टीस मारली जाल्यार थिंग इजी पडटा तेंक तें करूंक. हालेलुया. आनी तुमी प्रॅक्टीस कराय तेंचे बरोबर मातशी बँड हालोवपाक. हालेलुया. डान्सा हॉलांतूय नाचाय तुमी पूण तेज्या चड बोरींग नाचाय. प्रेज द लॉर्ड. आनी चिंतना काय आनी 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 कितें हें जायना काय तुमी राती येयले ती कामां येयले देवा गेल्या तो तुम फारीक कोण नासतना रावतलो अशें दिसता. हालेलुया. एश कोन सारकें मन तयार कोनीक बसाय तेदोन तुमकां जेम येवपाना तेगेन तुगे काळी सारकें आयकोन संतोसतलें. आतां भाव वाचता जेची पाळांक
खोल खोल क्रिस्तांव रिंगल्यांक तो वाचता कितें जाता तें वाच बा वाच कोलोस्कारांक बरो चीट वाच 1:18-20 वळीन वाच कोलोशियन्स चॅप्टर 1 18 to 20 म्हाका बेजार बी येता सांगाय हांव बंद रावता एक्सरसायज करूं लागया रोखडीच हालेलुया हालेलुया म्हाका जाय दोगो दिवपा जाय फादरान हालेलुया अशें आख्खी रात बी दिवपा जाय प्रेज द लॉर्ड बाबा वाच आपले कुडीचे तो मस्तक पवित्र सभा ही ताची कूड तो तिच्या जिविताची जोर मेल्ल्या मदलो तो मालगडो सोगटांत प्रथम सोगटांत पयलो देव सैबाची सर्व संपूर्णाय ताच्या मनशा सैबात आसची अशें देवाक बरें दिसलें स्वर्गार पृथ्वीर आसा तितले बाबा कोलोशियन्स 2:7 सॉरी कोलोशियन्स 2:7 ते मागी येता तें कोटेशन मागी येता कोलोशियन्स 2:7 प्लीज सॉरी तुमची पाळा ताचे भितर खोल खोल रिगलोली आसूं दी कितें तुमची पाळा ताचे भितर खोल खोल रिगलोली आसूं दी तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडात आनी तुमकां शिकयलां तशें तुमच्या भावातान अदीक गोड जायात आनी दिनवासनेन व्हरोन येवं दी तुमची काळजां तुमची पाळां जेजू क्रिस्तांत खोल खोल रिंगोयात हालेलुया हालेलुया आमची पाळां आमचें जिवीत आमचें चिंतप आमचें दान मोन आमी आमचे जेजू क्रिस्तांत खोल खोल ताच्या उतरांत रिंगोवंक जाय ताच्या संबंदांनी आमी वाडूंक जाय जाल्यार प्रेज द लॉर्ड भाव आमकां पोत्तून तो वस मुखार घेवन वयता मुचो 15-20 वर घेवन वयता जुवांचो हालेलुया अशें ताणें अधिकाऱ्याची आनी अधिपतीची पदवी काडून घेतली आनी जुवांव 15 वयताय बाबा आमी हा जुवांव 15 दाखवेलीचेर वयताय 3 वळीनोस हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात देवाचें उतर तुमकां पोरगोड जाता आनी तुमी स्वता मानतात तशी आमी नितळ जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून पोत्तून पोत्तून देवाचें उतर आयकोंक जाय तुका जरी नितळ जावंक जाय जाल्यार केन्ना तुज्या मनान तेन्ना त्रास जाताय टेंशन जाता कोण तुका वायट म्हणलां वो तुमगे एक प्रॉब्लेम जाला JMCन सांगिलां तो बरो जावपा ना तो मोत्तलो अशें करून जायतें सिट्युएशन जालें आतां मन मेळ्ळें जालां त्या टायमार पोत्तून पोत्तून देवाचें उतराचें नियाळ कोर आनी हांव उलयतां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात जेजू उलयता त्या उतरा वरवीं आमी कितें जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुखारस म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रिगून रावता जशें एक फांतो दाखवेलीन रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच अस्तोंगी फळ्यां दिवंक जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया गारोसाय 15-20 वर जात जाल्यार हे सुमन भर हो नियाळूंक ट्राय करया कित्याक थिंगा आनी जायतें सांगपा आसा सो हे चॅप्टर घेत जाल्यार जायना पूण तुमी तो नियाळे वचून कित्याक तुमकां आदार जातालो कोण परी मुशांनी जेजूच्या संबंदान वाडूंक जाता हांव दाखवेल तो फांटो जेजू दाखवेल हांव ताचो फांटो हो फांटो चिटकून रावंक जायो आतां मुखार वयता कितकून हो फांटो चिटकून रावंक जायो तें चोवपाक वयतलीं हांवें आतां हालेलुया हालेलुया पूण जो वाचूंक कोट्टा तें मातशें हो चॅप्टर जात तेश करून बरो वाचून घे तुमी घारोसून हालेलुया हालेलुया एक देव ते एक जण वन गॉड 3 persons वन गॉड एक देव 3 देव ओ एक देव ते एक जण म्हळ्यार एक देवाचे 3 पर्सनॅलिटीज म्हणटाय तेका देव बाप देव पूत देव पवित्र आतां देव बाप अशें म्हणटा पुता तुका हांव सांगना हांव काम करतलो एकलो काम करता बापू बाप एकलो काम करता ओ पूत अशें म्हणटा पवित्र आत्म्या तूं म्हाका नाका हांव करतलो तूं थिंगा बस तो मनीस तो जोण दुसरो जोण आहा तो जेजू दुसरो जोण ते तिसरी जोणां सांगता तुजी म्हाका गरज ना हांव काम करता अशें म्हणटा
ओ तिगोय एक संबंधान काम करताय. बाप नासतना पूत काम कोना, पूत नासतना बाप काम कोना. ओ बाप नासतना पवित्र आत्मा काम कोना. ओ जेजू नासतना पवित्र आत्मा काम कोना. हालेलुया. जेन्ना जेजू थिंगा मातेवाच्या शिवर्तमान 3 वेस्परांनी, हालेलुया, जुआंव बाप्तिस्ट नदींत कितें दितालो? स्नान दितालो. येसो न्हू? तेन्ना जेजू पोलतोडीसोन उदकान देंवता तेन्ना जुआंव बाप्तिस्ताची नदर जेजूचेर वयता आनी ते बाल्टीन बावतिजम घेताले, ते स्नान घेताले, त्या लोकांक सांगता, पळय पळय म्हाका चोयना काय, पूण न्हंयचे ते सायडी जॉर्डनाक ते वटेन पळय, मातशें मुखार पळय, कोण एकलो उदकान देंवता ताका पळय. आनी तो सांगता, ही पळय देवाची शेळी संवसाराचे. तेन्ना जेजू येता, जुआंव बाप्तिस्ताक सांगता आपल्याक स्नान दी म्हूण. आनी तो ताका स्नान दिता, तेजेर उदक ओतयता. तेन्ना कितें घडलें? जेजू खंय आहलो? उदकान आसलो. वय ना? पारव्याच्या रुपान पवित्र आत्म्या देंवता. आयकोंक ना तुमी? आनी स्वर्गांतल्यान एक आवाज आयकोंक येता, ओ म्हजो ताचेर आसा सगळे म्हजे बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. ते गोंय संबंधान काम करतात की ना? एकवटान काम करतात की ना? एकलो सिंगल काम करता ना, एकेकाच्या संबंधान ते काम करतात. हालेलुया. 1 1 1 कितें जाता? 3 जाता. पूण चोवपाक गेल्यार कितें? एकूच. आतां हो वन एश करून काडटाय आनी दुसरें वन आहा तो आनी कितको आहा तें फिगरू? वो तेचे भाशेन आसतलें. बाप, पूत, पवित्र आत्मो, तेंचे देव एक पूण 3 भाशेचे रोल कोत्ताय. देखून एक बाप, एक पूत, एक पवित्र. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. Hallelujah. How to grow in relationship with Jesus Christ? जे भाशेन जेजू आता जेजूच्या संबंधान खोल कितकोन रिंगपाक जाय हे आमी जेजू कोणे शिकपाक जाय. जेजू ह्या संवसारांत आसतना जेजू कोणाक चिटकोन रावलो? कोणा सोव्या रावलो? बापा सोव्या रिंगून रावलो. येसो नो? जसो जेजू आपल्या बापाक चिटकून रावलो तशी आमी सगळीं जेजूक चिटकून रावंक जाय आमचे संबंध घट करपाक. प्रेज द लॉर्ड. आनी जो कोण जेजूक चिटकून रावंक ताच्यांनी जायना ताच्यांनी जेजू तांय सोयरीगो जोडूंक. हालेलुया. हालेलुया. आमकां एक उतर एकदम बरें लायक जाता आनी तें उतर म्हळ्यार इश्टागत. उतर कितें? फ्रेंडशीप. जरी तर तुका जेजू तांय इश्टागत घट्ट करूंक जाय, संबंध घट्ट करूंक जाय, सैद्रिगत घट्ट करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. मातशी जागी कोत तुमकां, मातशी जागी कोता बरें दिसों जाय म्हूण. हालेलुया. गोडे तुमी आतां जाणटी जालीं, 50 वर्सां जालीं, 60 वर्सां जालीं, 30 वर्सां जालीं, 40 वर्सां जालीं, 70 वर्सां जालें. हालेलुया. थोड्यांगे लव मॅरेज आहलो तुमगेली, थोडी मोगानपण काजार जालें. येसो नो? चोय मोगानपण काजार जात मोठ्या जाणा बरें चोलें कोणा तोंडा चोयल्या म्हणजे बरें ते आवडी आशिल्ली तेन्ना आपूण कितको मोगान पडलो तो. हालेलुया. आनी ती बरी खुणा ती. आनी लॉजन अशें वय म्हणलां एक कितें कोट्टा हेणे बरो आपालिपा मोग केलो आसतो म्हूण. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कोणी कोणाक कॉलेज वयता आसतना चेड्या चेडू बरो दिसता, चेड्या तो चेडवा तो चेड जाय दिसता. हालेलुया. ती एक मनशाक गेली आशे आसता. प्रेज द लॉर्ड. तुमी बी ल्हान आसता तेन्ना 18 वर्सांची, 20 वर्सांची, 25 वर्सांची, 30 वर्सांची जाल तेन्ना तुमकांय बी इमोशन्स, ही भावना, ही फिलिंग्स तुमचे कुडीन येयली आनी तो चेडो वो तें चेडू आपल्याक केदोना इश्टागत करूंक मेळटलें हें तुमी चिंतूंक लागलीं. वाटेर रावप,
बिश्टें चोयनासल्या भाशेन करप कॉलेजीन मागीर बिश्टें तेगे बूक पड जाल्यार ते काट जाल्या पासून आपण काडप हालेलुया आतां ह्या उलयत तेदो ना जायत क्वेश्चन जाय तुमचे मनांत एणे अशें को केलो आसतो बरो मोग ना हो आनी कितको सांगतलो हालेलुया हें कॉमन एंड नॅचरल हालेलुया तुमी कितें पातोक केलें म्हूण सांगो सोदना पूण हें उदाहरण दिवन हांव कितकोण हे संबंद घट करूंक जाताय तें सांगपा वयतालो प्रेज द लॉर्ड जायतो तो चेड मेळोंक तें चड मेळोंक तुवें ट्राय केलां की ना एको दिन चीट धाडप तेक दिन सांगप आनी कितें सांगप कात सांगप अशें करून जायतें जालें आनी लास्टाक अशें करून जायत्यो कितें कितें मिन्स उजार करून कितें कितें उपाय उजार करून त्या चेड्याची आनी त्या चेडवाची फ्रेंडशीप जाता तेदो ना तांकां सुसेग भोगता हालेलुया जे भाशेन तुवें तुगे न्हवऱ्या फ्रेंडशीप केल्या आनी जे भाशेन तुवें तुगे व्हंकले फ्रेंडशीप केल्या ते भाशेन तुवें आतां जेजू फ्रेंडशीप करपाक जाय त्या न्हवऱ्यावन चड हुशार उत्तो तूं आतां तुका जाय जाल्यार हालेलुया जेन्ना तो चेडो तो न्हवरो तुका जाय तसलो मेळटा येदो ना तुका दिसता तुका सगळेंच आख्खें कितें संवसार आसलो तें खुशालपण मेळ्ळें अशें दिसता तुका वेरी नायस पूण जेन्ना हेज्याहून चड बरें उपाय उजार कर जेजू फ्रेंडशीप करपाची आनी तेज्याहून चड जिवीत तुजें सुबान आसतलें म्हूण सांगूंक सोदतां तुमकां हांव हालेलुया प्रेज यू जीजस आतां फादरान म्हाका सांगपा लायलें कितकोन ही सोयरीगोत जेजू थंय तुमी बांदून हाडूंक जाता कितकोन वाडोवंक जाता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ते एक जाण आसात म्हूण सांगल्यात की ना ब्रदर गॉड द फादर गॉड द सन गॉड द होली हालेलुया गॉड द फादर इज क्रिएटर बापान रोसना रोसली वयो ना बाप रोसनार जालो प्रेज द लॉर्ड पुतान सोडवण हाडली रेडीमर तो सोडवणदार जालो वय की ना आनीक पवित्र आत्मा लायफ गिवर तो जीव देणार जावन आसा आमी जरी श्वास घेताय जाल्यार झाडां पेडां नुस्तीं जिवी आसा जाल्यार कोणाक लागून ताळयो मार तेका पवित्र आत्म्याक गिव अ गुड मायटी क्लॅप टू द होली स्पिरीट ब्रदर बिकॉज यू आर सस्टेनिंग by the breath of the Holy Spirit. You are playing by the breath of the Holy Spirit. You are praying by the breath of the Holy Spirit. You got a family by the breath of the Holy Spirit. हांव जरी आल्तरार रावन तुमचे थंय देवाचें उतर शेअर करता जाल्यार पवित्र आत्म्यान म्हाका जीवन दवरला जीव दिला ताचो प्राण म्हजे भितर आसा तो जीव दिणार जावन आसा तो जिवीत दिणार जावन आसा तो प्राण दिता हे काळ जाणतान तूं सतमानशी जाल्यार आनी क्लॅप तुवें बरे भाशेन केलें जाल्यार जो मनीस थंयसर आतुनार आसा जाचो प्राण वसोंक जाता ताका श्वास सारको बरो ना पूण हे रात्रीर जरी तूं एक मोठ्यान पवित्र आत्म्याक तूं जिविताचो दातार जावन आसा होली स्पिरीट यू आर द लायफ गिवर होली स्पिरीट आय प्रेज यू होली स्पिरीट आय थँक यू होली स्पिरीट हांव तुका वाकणटा पवित्र आत्म्याक तूं जीवन दवरताय म्हूण ओरा शांदरिया रा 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 उबी राव एक घडये बोर हालेलुया हालेलुया ब्रदर एक पवित्र आत्म्याक गीत वाजय हालेलुया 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 ते गीत चूज कोताय म्हळ्यार आमी हालेलुया म्हणत रावया हालेलुया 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 एनी सॉन्ग ब्रदर हालेलुया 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 You can पवित्र आत्म्या ब्यूटीफुल व्हडल्यान तुका आमची मोदे तुझी सोबती आमकां राव तूं आमची सोबे प्लीज प्लीज काळजाचो म्हूण प्लीज तुका पवित्र आत्म्या तो हॉस्पिटलान हा ताका भेटोय तें गीत तुका आमची मोदे
जो अंतुनार आसा जाय तो तेंप तुज्या घरांत ताका भेटोय देखील. ब्युटिफुल. देवाची पोरजा तुम्ही. देव तुमचे आयकता. देव तुझे आयकता. Wow, beautiful. Come on, sister, come on. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. We are in your presence. Fill us with the power. Fill us with the power. Live inside of me. You are living water. You are living water. Never drying fountain. Never drying fountain. Comfort and counselor. Comforter and counselor. Take complete control. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Fill us with your power. Live inside of me. तुझे सकते ना कांबो Rautu anche sofre. Rautu anche sofre. Hallelujah, mon hallelujah, mon hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worship kar, brother, worship kar. Slowly namaskar bozon kore eskon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पवित्र आत्म्या तुवें सृष्टी जीवी केली आनी मनशाक मातये सोरोसलोलो आनी तुजो श्वास त्या मनशा भितर आयलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. हे वेळार ह्या जोम्यान हे मागण्यान ह्या यादनिका सांगता की पर जाय एकठांय जाल्या कोणाचेच खंयचेच कुडीचो बाग सारको सोलो ना जाका नामनेस जाला जो वळोन येता जाका सेन्सेशन ना तो सगळो ताका आसा ओ ना तें समजना पूण पवित्र आत्म्या आमी विनोदी मागता तूं देवाचो आत्मो जावन आसा तूं देवच जावन आसा. काकलूत कोरे बाबाची काकलूत कोरे भयणीची हे जोम्यान ती आसा पांयांक दूख आसा दिपरांत दूख आसा ताच्या बेडांत दूख आसा ताच्या काळजाचें ताका आसा. पवित्र आत्म्या दया कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत जे खुर्सार वालोयलां ह्या रुक्ता वरवीं ताची सुटका कर. Hallelujah, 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 hallelujah. Ori hari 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 hari. Ori hari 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 hari. Ori ra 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 ra. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Hallelujah. Namaskar tuka, wakani tuka. Ya Baba, wena woir kad sumya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mighty clap the what did that tell you? Kalazachi kola in tan tell you. Hallelujah. Hallelujah. बरें दिसता की ना Yes. आमी कोणा मुखार आसा Omkar. देव मुखार आसा देव भितर आसा Sogda. देव खंय आसा देव म्हज्या Isana. काळजान रिंगला हांव जावन आसा पवित्र आत्म्याचें Mandir. देव म्हजे भितर जी येता हालेलुया Hallelujah. बसूया आनी कितलो टायम आसा नको पूण आतां पवित्र जेजू ताई संबंध घट्ट करपाक you should have the fellowship with the Holy Spirit. Every person who knows how to have the fellowship with the Holy Spirit, he has an intimate relationship with Jesus Christ. Hallelujah. बाप खंय आसा स्वर्गार आसा पुत्या संवसारांत आयलो गोरवांच्या गोट्यान जल्मलो व्हड जालो आनी 30 वर्सांचेर ताका जिवेशी मारलो आमच्या पातकां बासत खुर्सार खिळायलो हालेलुया निकी पिल्लो आनी तिसऱ्या दिसाक तो मोन्नांतलो जिवन जालो 40 दिसांनी तो आनी बापाच्या उजव्याक तो बसला प्रेज द लॉर्ड हांव कितें मुगे बळसां तूं काण कितें उलयता तुमकडे प्रेज द लॉर्ड आतां जेजू खंय आसा बापाच्या उजव्याक बसला म्हणल्यार एक इमाजी हातीन एक सायबीमाची इमाज आहा आनी ते एक बाळक जेजू हातान दिला तशें उजव्या बसवला अशें न्हू तें जेजू बापाच्या उजव्याक बसला मीन्स जीजस इज गिवन अ प्लेस ऑफ ऑथॉरिटी इन हेवन बाय जीजस क्रायस्ट जेजू बापाच्या उजव्याक बसप म्हणल्यार जेजू क्रिस्तान बापाची खोशी केल्या देखून बापान ताका सगलो अधिकार स्वर्गार आनी संवसारान ताका अधिकार दिला आका उजव्याक बसप म्हणटात हालेलुया आनी जेजू मोरचे आदी शिसांक एकठांय करता ते निराशी जाता ताची मरणाची खबर आयकून तेन्ना तो तांकां कितें सांगता हांव तुमकां अनाथ कशें तेच चिंतू मेळटलें मागीर तो भाव आसतालो त्या वेस्परांनी 15 वेस्परांनी मुखार मेळटलें सगळें घरा वचून वाचपाचें प्रेज द लॉर्ड हांव तुमकां अनाथ कशी साडचो ना हांवूय बापूय नासलेल्या भुरग्यां भाशेन हांव तुमकां करचो ना पूण हांव स्वर्गार वेतलो आनी थंयसर तुमकां पावल्या उपरांत एक शेराती पाठयतलो ओ शेराती भायर रावचो ना पूण पवित्र बावतिस्माच्या संस्कारांनी ओ शेराती हो देव तुमच्या काळजांनी तिकाण करून रावतलो खंयच्याय कश्टांनी दुखांनी मोडांनी तुज्या काळजांत आसा ताका पयलो सोद आनी मागीर ताका इगोर्जांनी सोदूंक भोंव हांव कितें उलयतां हांव काळजान आहा ताका सोदताय आमी वो आनी खंय सोदूं भोंवताय पयलो म्हाका सांगाय न्हू प्लीज उलोवयाय न्हू देव इमानुएल न्हू वही तरी म्हणाय रे इमानुएल म्हणे देव आमचे मोद्यान ना आमचे भितर आमचे काळजांत रायट कश्ट दूख येता तेन्ना तेका रितीनान पयलीं सोदूंक वचनाका पूण तेका पयलो घरा राव आनी म्हज्या काळजांत तूं आसाय सोमया तूं म्हजे भितर तूं आसाय सोमया कित्याक तुवें न्हू सांगलोलें हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना हांव तुमकां शेराती पाठयतलो हांव तुमकां हेल्पर पाठयतलो हांव तुमकां आदार पाठयतलो हांव तुमकां एडवोकेट पाठयतलो हांव तुमकां कम्फर्टर कावन्सिलर पाठयतलो बुद्ध दिनार शक्तिवंत वो पाठयतलो आनी वो तुमच्याक भायर रावचो ना वो तुमच्या काळजांनी भितर बिराड करून रावतलो जेन्ना तुमकां कश्ट दूख येता तेन्ना वो शेराती तुमकां आदार दितलो हालेलुया ह्या संवसारांत आतां पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा जो आमकां बापाक आनी पुताक ओळखूंक शिकयता कोण आमकां ओळखूंक शिकयता पवित्र आत्मो आमकां बापाक पुताक ओळखूंक शिकयता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. 1 Corinthians 12:3 verse पुता 1 Corinthians 12:3 verse कोरिंथकारांक पयली चीट 12 अवेस्पोर 3 वळवास
मेन कोणाक घट दवरपाक जायो जेजूशी वचपाक आतां कोणाक घट दवरपाक जायो जेजू वळखपाक पवित्र पुस्तक शिकपाक गितां वाजपाक गावपाक ह्या मागण्यांक येवपाक कोणाक पयलो घट्ट दवरपाक जायो व्हडल्यान म्हणाय पवित्र आत्म्यांक घट्ट दवरपाक जायो पवित्र आत्म्यांक वळखोंक जाय कित्याक माप मेजप नासतना पवित्र आत्मा आमकां दिला कित्याक जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांत 3 वेस्परांनी सांगता निमाण्या दिसांनी देव तुमकां माप मेजप नासतना पवित्र आत्मा तुमच्या काळजांनी ओतयतलो ओतयला की ना तो आमकां पासून कळ्ळो ना आम ताका सोदलो ना आम तो कळ्ळो ना तो आमचे भितर आहा म्हूण हालेलुया जायत पाटी ओकले अशें करून वयर तकले लायताय आनी ओकले सगळे सोदताय ओकले सांडवल म्हणून प्रेज द लॉर्ड देखून आमी पवित्र आत्मा सोदू भोंवताय हिंगा थिंगा पूण पवित्र आत्मा खंय आहा आमच्या काळजांत बावतिस्माच्या दिसाक म्हाका माप मेजप नासतना पवित्र आत्मा दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान हांव फुलता त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान हांव जेजूक चिटकोन रावता त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान हांव गितां गायता वाचता प्रेज द लॉर्ड पवित्र आत्म्यान बोललो मनीस पिरायेन जाणटो जाता पूण आत्म्यान तो जाणटो जायना पवित्र आत्मा जाचे भितर जियेता ताची कूड घोडे बिगडोन वयता पूण आत्मा ताचो बिगडना भाग्योन सांत फ्रांसीस पवित्र आत्म्यान बोललो प्रेज द लॉर्ड ताचें काळीज जेजूच्या मोगान आनी उशान लासतालें की ना ताची कूड लासोंक ना ताची कूड कुसोंक ना कित्याक पवित्र आत्मा ताचे भितर आसलो आनी पवित्र आत्मा आसा थंयसर कांय कुसोंक जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भाव वाचता वाच त्या पासत तुमी हे जाणो जाल्ली म्हाका जाय देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणान कोणाच्यान शिरा पडून त्या जेजूचेर अशें म्हणूंक जायना तशेंच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा विणे कोणाच्यान जेजू तुमी अशें उच्चारूंक जायना कोणूच जरी जेजू कळखोंक पावतलो जेजू म्हजो देव जेजू म्हजो राजा जेजू म्हजो स्वामी फकत पवित्र आत्म्या वरवींच तूं म्हणूंक पावतलो हेज्या भायर तुका कोण पवित्र आत्म्या वर कोण जेजू कोण बाप कोण कोणाच्यान दाखोवंक कित्याक पवित्र आत्म्या विरें तुज्यांनी कांयच करूंक जावचें ना देखून जेजूच्या संबंधान जेजूच्या जिवितान जेजूच्या रोगतान जेजूच्या गायांनी तूं वाडोवन वचोंक सोदताय जाल्यार आतां पवित्र आत्म्याची दिसान दीस तुवें वळख घेवपाक जाय प्रेज द लॉर्ड पवित्र आत्म्याची सारकी वळख ना तांच्यांनी जेजूच्या सारक्या संबंधान रावंक जायना कित्याक पवित्र आत्मा तुजो सांगाती तुजो घोव तुका त्रास करता तेन्ना पवित्र आत्मा तुजो सांगाती तुजी बायल तुका सोडून वेता तेन्ना पवित्र आत्मा तुका सांगाती तुजो घोव तुका अविश्वासी रावता तेन्ना तुजी बायल तुका अविश्वासी रावता तेन्ना पवित्र आत्मा तुजो सांगाती कित्याक पवित्र आत्मा केन्ना अविश्वासी जावचें ना सासराच्या सासराक तो तुका विश्वासी रावतलो because all things are possible with the Holy Spirit पवित्र आत्म्याच्यान करूंक जायना अशें आनी कांयच ना पवित्र आत्मा सगळो स्वतूच जावन आसा आनी तूं जर स्वताना साय जाल्यार पवित्र आत्मा तुजे बराबर सदां काल तुजो आदार दितलो आनी काळ येतकच तुज्या घोवाक तो पोत्तून हाडटलो कालूच एक हांव टेस्टिमनी आयकतालो हालेलुया एक व्हडलो सायंटिस्ट मनीस आसलो जायते ताणें इन्वेन्शन केल्लें सोद लायलोले रिसर्च केल्लें आनी तो सांगता म्हाका कुडीच्यो वंदावण्याची इतली सोय जावन गेल्ली हांव चिंतलो ताचे लागीं प्लेन आसले फ्लायट आशिल्ले एका जाग्यार सावन दुसऱ्या जाग्यार वचोंक जाल्यार तो आपलो खुद प्लेन घेवन वयतालो हालेलुया ताका कुडीच्यो वंदावणीची चड खुशा जाय आसली देखून तो आपले भुरग्यांक आनी बायलेक डायवर्स करता आनी जाय तसलें एक मौजेचें जिवीत सारता हालेलुया जायत्या गांव तो भोंवता जायत्या देशांत तो वयता पूण शेकी तो खुशाल जायना हालेलुया जेन्ना तो 60 वर्सांचे पिरायेचो जाता तेन्ना कितले ताचे लागीं दुडू आसले कितले ताचे लागीं मौज मारपाच्यो वस्तू आशिल्ल्यो
पूण हातूंतल्यान पासून तो खुशाल जायना. एक दीस तो निराशी आसा तो पळोवन ताचो दुसरो एक व्हडलो सायंटिस्ट ताका सांगता, तुजे जिवितांत तूं सदांच दुखी कित्याक? तुजे लागीं सोगलें आसा. आनी तो ताका सांगता, तो ताचे लागीं विचारता, तूं म्हज्या ल्हान जावनूय, तुका इतले प्रॉब्लेम आसूनय, तुजी बायल भुरगीं सारकी पिडेंत आसूनय, इतलें तुजेर ओदृश्ट आसूनय तुज्या तोंडार हांसो कित्याक? तूं हॅप्पी कित्याक? तो तेन्ना ताका जेजूची खबर सांगता. आकाश लागून हांव खुशाल आसा, तोच म्हजें गिरेस्तकाय, तोच म्हजी खुशालकाय. आनी तो ताका पवित्र पुस्तकांचे कांय भाग शिकोवंक लागता. सोका सोका ह्या मनशाच्या काळजांत देवाचें उतर रिंगता. आनी तो पोत्तून संधान करूंक आपल्या बायलेशी, जाका डायवर्स केल्लें, कोर्टांतल्यान पेपर धाडटा. आनी ती बायल ताका घेवंक रावता. आनी 60 वर्सांचेर तांचें लग्न मोडलोलें तें पोत्तून तांचें लग्न जाता. पवित्र आत्मो सगळें करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. सकाळ फुडें अशी म्हटली थोडी, शी 5 वरांगी उठोवंक जायना, सांज झेम येता, 6 वरांची उठोवंक जायना. पूण पवित्र आत्म्या जो मनीस सांगात घेता आनी पवित्र आत्म्याक सांग, पवित्र आत्म्या म्हाका सकाळीं जेजू लागीं उलोवंक जाय, तूं म्हाका अमकेच टायमार उठय, आनी तो तुका उठयता. पूण इतली चेडो चेडू आपल्याक मेळोंक तजवीज करतात, उपरांत ती इतली फ्रेंड जातात. हालेलुया. एक पाटी फ्रेंड जाले म्हणटकूच तांच्यान दान मोन फोनाचेर कितले उगोत ती रातची न्हिदोन आसतना एकामेक लागीं उलयता, कित्याक तांची इश्टागत आतां वयर तोंगशेर पावल्या आनी तांच्यांनी एकामेकाक पळोवन आसतना उलोयनासतना जायना. प्रेज द लॉर्ड. असली इश्टागत जेजू सांगता करीत जाल्यार तुजें जिवीत कसलें फळादीक ओडता बरीत मोगाचें जाता तें पळय. Praise the Lord. Hallelujah. You must have a fellowship with the Holy Spirit. केन्नाय आमकां पवित्र आत्म्याची पोरब येतली तेन्ना आमी हाव टू हॅव द फेलोशीप विथ द होली स्पिरीट. कोण पोरी पवित्र आत्म्याच्या एकठाराचें जिवीत आमच्यांनी जिवंक जाता. आनी फेलोशीप म्हणल्यार कितें पवित्र आत्म्याची आमकां शिकूंक पडटलें. प्रेज द लॉर्ड. कितल्यो कितल्यो वस्तू भयणान्यो सुकोन गेल्ल्यो आसात आनी आमचें जिवीत एक सोड्यार निराशी जावंक पावलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 पवित्र आत्म्याक तुजो इश्ट कर आनी तूं खुशाल जातलो. पवित्र आत्मा तुका शिकयतलो. जॉन 14:26 हांगासर सगळें बरयलां. हालेलुया. पवित्र आत्मा कोण तो वळखून घे. मागणें करूंक जायना. पवित्र आत्मा तुका शिकयतालो. त्या रोमकारांक बरोवन 8:26 वड सांगता. जेन्ना तुज्या लागीं मागणें रोमकारांक बरोवन 8:26 वड सांगता. जेन्ना तुजे लागीं मागणें करूंक जायना तेन्ना कोणाक सांग म्हणटा? तुजे पासत कोण मागणें करतलो? बापाक आनी पुताक कोण उलो मारतलो? जेन्ना तुका मागणें करूंक जायना तेन्ना पवित्र आत्म्याक उलो मार आनी पवित्र आत्मा तुजे पासत आस्कार संस्कार सोडून बाप्पा आनी पुता तांय स्वर्गार आपल्या ह्या पुता पासत विनोदी करतलो. इतलें सांग. Please, I don't know Holy Spirit how to pray. I'm going for an interview. I'm so nervous. I don't know what is happening tomorrow morning there. I'm completely nervous. My hands are shivering. I'm completely sweating. Holy Spirit, please help me. Please pray, Holy Spirit, to the Father and the Son. Holy Spirit, fill me with your courage. Only मागणी करपाक गरज ना. एक भावार्थान मागणी कर आनी तो थिंगा हाजीर जातलो तुका रोखडोच पवित्र आत्मा. हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जेजूच्या संबंधान रावंक एक कुरपेचें जिवीत जिवंक जाय. All the sacraments are the channels of grace. सगळे संस्कार जावन आसा कुरपेच्यो झोऱ्यो. 7 साक्रामेंत आसात. कितले आसात? हे 7 साक्रामेंत आमकां जेजू क्रिस्तान खुर्सा वरवीं कितें जोडून दवरलां तें 7 साक्रामेंतांनी पवित्र सभेन आमकां वांटून दिलां. प्रेज द लॉर्ड. जेजून आमचें मरण आपल्याचेर घेतलां. जेजून आमचे कश्ट आपल्याचेर घेतल्यात. जेजून आमचे घाये आपल्याचेर घेतल्यात. जेजून आमचो काळोख आपल्याचेर घेतला. जेजून आमची गरीबसाण आपल्याचेर घेतल्या. जेजून आमची लॉस आपल्याचेर घेतल्या. हे सगळे आमकां ह्या 7 साक्रामेंतां वरवीं आमच्या जिवितान येता.
देखून साक्रामेंत घेता तेदना ह्यो कृपेच्यो जोऱ्यो भितर सरतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वेशीक पुतान पातोक केलें की ना, आपल्या बापाय लागीं गिरेस्काय मौस मारूंक मागोन घेतली आनी ती इतलोच आपल्याक पोट्या तो दायजाचो वांटो ताणें मागोन घेतलो आनी तितली गिरेस्काय व्हरोन मौशेचें संवसारी जिवीत ताणें सारलें की ना. खुशाल जालो, निराशी जालो. ओय हो ना. जायत पावटी आमकां दिसता जायते दुडू भांगार गिरेस्काय आसत जाल्यार आमी खुशाल आसतलीं. सोडटी खबर. जेजू ना जाल्यार, ताचें उतर ना जाल्यार, साक्रामेंत ना जाल्यार, बलिदान ना जाल्यार तूं खोदीस कसोच खुशाल रावंक. तुमी रोखडी कितें कोताय जाणा, कावळ्या भाशेन रोखडी चोयताय. तो मिनिस्टर ताच्या बंगलो न्हू कास्ता बांदिल्ली तेणी, बरी आहाय ते कडेन, मोटर बरी आहाय, सुणी वळी आहाय, कासाय. अशें करून तुमच्यो न्हू तकल्यो गुंवताय, सोडून दियाय. तुका दिसता त्या व्हडली बंगल्यांनी आहाय आनी व्हडली मोटर आहाय ते आनी हुशाल आहाय म्हणून चोय वगैरे रावली. तूं होपटी आहा ती चड हुशाल आहा. कित्याक जाण, राती चोर येतोले, इनकम टॅक्स लागतले, एसो तूं एशें करून चिंतन येताय तुका. सरकार येतलो म्हाका टॅक्स मारतलो एशें करून तुमी न्हिदो वयताय. तुमच्या शेतांत गेली, कोणागे वावराक गेलोली, ढाप करून पोट्टेशी न्हिद्यात तुमकां आनी मागीर घोरताय. हालेलुया. हालेलुया. पूण जे मनीस गिरेस्त आसताय, व्हडली व्हडली मोटर आसताय, व्हडली व्हडली घरां आसताय, तांकां न्हिदलो आसता बेडाचेर जाग जाताय न्ही सुणय. तेंगे सेक्युरिटी गार्डाको विचारताय, अरे हाटली गेट गायली आनी मातशें न्हिदो वयता. मुखा वयली गेट गायल्या, त्या सुण्या सोडला, ह्या सुण्या बांदिला. येसो आख्या त्या चितनांनी बोंद न्हिदताय आनी ते तुमचे भाशेन 8-9 न्हिदनाय, ते राती 2 आनी 3 न्हिदताय. हालेलुया. कितू सुभागी आनी बागी देवाची पोरजां बसून आहात हिंगा. कितली मोरी सोबीत तुमी. देवाक वाखाणी कर तू जिविताक लागून. आमचो देव बरो मोगाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. बंद रावचें. हालेलुया. बंद जालो. हालेलुया. काय बरें टॉपिक दिलोलें. प्रेज द लॉर्ड. आतां जेजूक चिटकोन रावपाक वडो फादर एक्सप्लेन कोतालो. प्रेज द लॉर्ड. सामकें व्हडल्यांतलें व्हडलें जेजूक चिटकोन रावप. हालेलुया. देव मनीस जालो आनी मनशा भितर. हालेलुया. देव पूत मारिये सोबे मास जालो न्हू. सायबा बोगोश. अरे मारवे कुस्म्यान देव मास जालो की ना. हालेलुया. आतां मास जालो ते मास तेशी उरलें वय मास आमचे खावपाकूय दिलां आतां. देखून खुर्सार मोरोंक वेचे आदीं ताणें निमाणें जेवण केलें. हालेलुया. हालेलुया. देखून थंयसर तो म्हणटा माथेवाचें शिव वर्तमान 24-26 सांगतलो, तुमी सगळे एकठांय येयात आनी एक उंड घेता आनी सांगता, ही म्हजी कूड, तुमी समेस्त घेयात. धांवता आनी ती दाका सरान बोलोली कास घेता, हे म्हजें रगत, तुमी समेस्त पियेयात. जे कोण म्हजें मांस खाता आनी जो कोण म्हजें रगत पियेता, ह्या स्वर्गांतल्यान आयलोलो जेजूचो मांस तुजे कुडींत मांस जावनशी येता. The flesh of Son of God is coming into your flesh. Hallelujah. I'm so sorry. बंद रावपाक पडला. Hallelujah. बावतिस्म कोण परी आनी कितें कितें आसलो तें उरलें. विटनेसींग जावन how to be rooted in the word of God. Then spiritual investment is there, Father. आमी आत्मीक जेशें आमी लोन काडटाय आनी बिजनेसां पयशे मोडटाय, तेश कोन ह्या देवागे राजान कितकून आमी इन्वेस्ट करपाक जाय, जेजूक चिटकोन रावपाक जाय, तेंय बी आमी जाणून जावपाक जाय. हालेलुया. टायम इन्वेस्ट करपाक जायो, तुगे ग्रेस्काय इन्वेस्ट करपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. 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 Mahima, glory. Kadoshi, Kadoshi, Kadoshi. Kadoshi, Kadoshi. Hagias, Kadoshi, Kadoshi. Lord. Adonai. Adonai. सगळ्यांक तुमकां बरे भशेन आयकल्लें आनी म्हाका तुमी देवाच्या उतराक दिवंक सपोर्ट केल्ल्या पासत आनी देवाक तुमच्या नांवान ताळयो पेटोवन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.